हाँ माणिकराव राणे वांते सत्तरी आमी गिले दाएक वर्सा पासून गवर्नमेंटा कडे आमचो फॉलोअप चालू आसा कि रानटी जनावर जी आमकां त्रास करता हेजेर उपाय योजना करची म्हणून 10 वर्सां पासून प्रत्येक डिपार्टमेंटाक म्हणा कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक सीएमा कडेन म्हणा आमदारा कडेन सगळे कडेन आमी दिले निवेदन पण तेजे तसो ज्या प्रमाणे प्रोसिजर फुडें वचूंक जाय तो वचूंक ना आनी ह्या कारणा खातीर आमी शेतकरी जो आसा तो मातसो मातसो फाटी फाटी सरत उरलो नव्या आमी आतां आमचो जो सीएम जो म्हणटा आत्मनिर्भर भारत करुया आमचो स्वयंपूर्ण गोवा करुया पण हे खंयच्या पद्दतीन करतले हेचेर थोडोसो विचार विमर्श जावंक जाय आशिल्लो आमच्यो मागण्यो काय आसा शेतकरी आमी कित्याक फाटी उरल्या काय कारण आसतलें हेजेर मातसो तेजो विचार चड जावंक जाय असो अशें म्हाका तरी दिसता कारण काय ही आयज आमी अर्द्या एजीचेर पावल्या फुडल्या फाटल्या जी जनरेशन आमची जी येणारी जनरेशन आसा तांकां आमी कितें सांगतले की तो आतां पळयता आज्याच्या टायमाचेर जो आतांची जनरेशन येता तो पळयता की आज्याच्या टायमाचेर कशें आसलें बापाच्या टायमार कितें जालें आनी आयची परिस्थिती कितें जाल्या शेतकरी हो सारको आसा काय ना ही पूर्ण जी फुडली जनरेशन पळयत आसा हें कारण कितें तर जो जी रानटी जनावरां जी आसात जी आमी जे खूब कश्ट करून मेहनत करून जे वाडयल्ले आसात आमी जी सरकार आमी ना म्हणना सरकार आधारभूत किंवा जे शेतकरी आधार निधी ह्या अंडर जे पैसे देता त्या अंडरीचेर तो आमकां कितें तरी दिवंक सोदता पण तेजो अर्थ तसो न्हू जर आमी जर स्वयंपूर्ण भारत किंवा आमी जर आत्मनिर्भर गोवा जर करतलो जाय जाल्यार हो शेतकरी जो जो आमचो कोणो आसा तो सांबाळून दवरपाक जाय आयज आमचो कोणो मोडलेलो आसा आतां हो कित्याक मोडला हो जे गोवर्मेंटान पळोवंक जाय आशिल्लें कित्याक लागून कित्याक जालां आयज पयशात जाल्यार नाल्लाचो रेट वाडला कित्याक गोंयान हे नाल्लान का फूल ना जो गोंयाचो जो आमचो हें आसा जो एथिक्स आसा आमचो जो गोंयाचो जो सिंबल आसा तो की नाल्लान भरलेलो आहा आयज नाल्ल शॉर्टेज कित्याक भाट आसा सगळें आसा नाल्लाचें झाड आसा उबें पूण नाल्लाच्या वयर कांयच ना माडाक कांयच ना सगळें डिस्ट्रॉय केल्लें आसा आनी हेजेर उपाय म्हणजे काय आमचे कडेन कांयच ना पोर्तुगीज टायमा पासून आमच्या शेतकऱ्यां कडेन जी बंदुकी आसली त्यो सुद्दां तुमी डिपॉजीट केल्या म्हणजे हेजो अर्थ काय की तुमी आमकां जेवण वाडलात आनी आमचे हात बांदून दवरल्यात आनी जय म्हणटात जितलो कसो पण हेजो विचार जावंक जाय आसलो सेल्फ जेन्ना क्रॉप प्रोटेक्शन म्हणून ह्या अंडरीचेर आमकां जेन्ना आमच्या पयलीं पासून जे सरकारान किंवां पयलींचे जे आसा फाटल्या 30-40 वर्सां पासून जी आमकां बांदोडकराच्या टायमा पासून जी क्रॉप प्रोटेक्शनाची बंदुका दिल्ली त्या आधार आयज आमी 70 शेतकरी मंचाचे सदस्य कमिटी आज सगळ्या बागायतदारांच्या तर्फे बागायतदार शेतकरी 70 हांचे तर्फे डेप्युटी कलेक्टरांक निवेदन दिवपाक आयला आनी हे निवेदन जे आसा ते स्पेसिफिकली जो आमचो डिमांड कारण आयज सरकारान एके वटेन दुकरांक मारपाक परमिशन दिले क्रॉप प्रोटेक्शनाच्या दृश्टीकोनांतल्यान पूण हे अर्धवट हे दिले आमी त्याचे स्वागत आहे कारण प्रक्रिया सुरू झालेली आसा पूण हे करतानाच आमची जी सगळ्यात महत्वाची डिमांड आसली ती म्हणजे खेती मारपाची त्या खेत्यांक मारपाक परमिशन सरकारान दिलेलें ना ताका लागून आमची जशी नुकसानी जी पयलीं जाताली ती तशीच उरतली एके सायडीन आत्मनिर्भर भारत म्हणटा आमी त्याची प्रक्रिया हांगासर सुरू झालेली आसा आनी आमी जे आत्मनिर्भर आसलेले आयज हे आमी रसातळाक पावपाची पाळी आयला गेले 5 वर्सां सेगीत आमी सगळीं निवेदनां सगळ्या ज्या कन्सर्न जे ऑफिसर्स मंत्री आमदार सगळ्यांक जे मेळ्ळे पूण ताची परिणती फक्त डुकरांक मारपाक परमिशन देण्यात झाली त्याचबरोबर ही मारपाची कित्याक म्हणून आमी त्याच्या बरोबर 1-5 मागण्यो सरकार समोर ज्यो दवरल्या त्यो अश्यो की एक म्हणजे खेत्यांक मारपाक परमिशन दिवपाचें दुसरें सगळ्या प्राणी जे वन्य प्राणी जे नुकसान करणारे आसा त्याचे जो बंदोबस्त करणे शक्य आसा तितलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान करचो त्याच्यावर बंदुकीचो परवानो दिवप कारण बंदुकीचो परवानो आयज आमकां सबंद गोंयांतल्या शेतकऱ्यांतल्या मेजर पार्ट जो आसा ताका बंदुकीचो परवानो मेळना हेचें कारण कितें जाल्यार जो बफर झोन डिक्लेर केला अभयारण्याच्या सभोवतालचो जो मायनींग 1 किलोमिटर बफर 10 किलोमिटर केल्लो तो 1 किलोमिटर केलो पूण शेतीक अजुनूय तो 10 किलोमिटरच आसा तो 1 किलोमिटराचेर हाडचो आमी अशेंय म्हणना की आमकां वचून रानांत हें आमकां जो कितें बंधनां जीं घालपाची तीं सरकारान घालची पूण त्याच बरोबर आमकां बंदुको घेवपाकय परवानगी दिवची दर वर्सा इलेक्शन खंयचें ना खंयचें तरी इलेक्शन जाता आनी दर टायमाक ही बंदुको पुलीस डिपार्टमेंटांत आमकां डिपॉजीट करचें पडटा म्हणजे हे 3 म्हयने जवळ जवळ हे प्राण्यांक अभयच मेळटा
त्या टायमाक आसा तितली सगळी नुकसानी करून वयता म्हणून ती बंदुको त्यो बंदुको ह्या शेतकऱ्यांकडे त्या टायमाक रावच्यो कारण खंयचोच शेतकरी हो वचून आक्रमण किंवा कोणाक मारपाक हे वचना रानांत वचूनही आमकां मारपाक आमकां अंडर क्रॉप प्रोटेक्शन आमच्या एरियेतल्या आमच्या शेतीक वाचवण्या खातीर आमकां हें परमिशन जाय अशा पद्दतीच्यो आमी मागण्यो सरकार समोर दवरलेल्यो आसा आनी त्याच्या करता 10 दिसांची मुदतही दिल्या ह्या 10 दिसांत सरकारान कारण सरकार हो निर्णय एका दिसांत घेवंक शकता इच्छाशक्ती आसली जाल्यार आनी हो सरकारान त्वरीत निर्णय घेवचो नाल्यार सगळे आमचे शेतकरी मुक्त आसात तो आमी बसून मागीर फुडें कितें करपाचो असो निर्णय घेतले मिलीन सगळ्यांक बरो दिसता आजी नारळाचे भिंत वाटले भात शेत भात करताय सोडले भाजीपाला करायचं सोडले आम्ही आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर होता आमच्याकडे ताकद आहे आमची ताकद कशाची जनवरांना वाटायला आमची ताकद घालवायची दिली 5 वर्षामध्ये आम्ही भरपूर सुचले आता निघाले सरकारने आमची डिमांड आहे की जसं तुम्ही डुकराला मारायला पाहिजे डुकराला मारायला मिळेल प्राणी 5 कॅटेगरीमध्ये डिवाईड केले आहे शेडूल 5 प्राणी आहे त्याला मारायला आणि आपला वाघ शिंग किंवा गवार येणार इवन 10 वर्षां 1.5 वर्षाच्या पिरियडात आम्ही केंद्रीय मंत्री म्हणजे जो पर्यावरण मंत्री मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री सगळ्यांबरोबर बसून त्यांच्याकडे येस काय ॲटलिस्ट दोनच प्राणी आम्ही हे देतात म्हणून ते म्हणजे प्रती मात्राची येईल आणि दुसरी डुकर डुकराली हे सगळे करून आम्ही फक्त डुकरां दिली गेली डुकरां जाल्यार कोणी रानात वाचून मारपाक शकता त्या म्हणतात रानात त्याच्या मारपाक कोण प्रश्नच नाही त्याच्या जाल्यार जो आपल्या प्रॉपर्टी आमचा जायचे क्रॉप प्रोटेक्शन आमकां अन्य काही सरकारान तर आपली जनावरां खातीर आपले करता आनी ही केस अशी एक केस आसा नाशीक हांगा एक आग्ला म्हणून जो आसलो तेच्या कुळागरांत वाघीन येवन रावली बरोबर 6 म्हयने त्या तेच्या सबंद बागायतीन रावली नुकसान भरपूर केली जेन्ना तेणें नुकसान भरपाई गव्हर्मेंटा कडेन मागली तेन्ना स्पेसिफीक गव्हर्मेंटान तेका कितें आन्सर दिलें सिन्स इट इज ओमनिवर कार्निवर हे असल्या कारणान ती म्हणून जाले हेचो कितें ग्रीनरी पार्काचो संबंद कितें आसा तेन्ना तेणी जी हें केली जें पिटिशन फायल केलें त्या पिटिशनाचो लास्ट टायम जें अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट कारण वन्यजीव हो तुमची प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाची तेका लागून ही शूड बी फुल्ली कॉम्पेन्सेटेड आता कितें आसा आत्ताच्या परिस्थितीत कॉम्पेन्सेशन हा आमी गव्हर्मेंटा कडेन नमस्कार काहीही ना गव्हर्मेंट कॉम्पेन्सेशन तुमकां नुकसाण जाली सरकार तुमकां कॉम्पन्सेशन दितलो प्रोवायडेड तुमी
स्टेट गवर्नमेंट।